हांव तर म्हणटा शाळा सकाळी 8 सुरू जावपाक जाय आनी सांजच्यो 5 मेरेन चलपाक जाय. शिक्षकांक त्याच्या खातीर ज्यो कितें फॅसिलिटी आसात त्यो तुमी दिया. भुरग्यांक कंपल्सरी जेवण हें सगळें शाळेन दियात. पूण तांकां आनी मागीर कितें आसा पळोवन मागीर हे जे ट्युशन आनी आनी आसा हेंचो सगळें हें सोंपतलें. आमकां तेंचे बिझनेस चलोवपाचे आसा. आनी म्हणून म्हाका सांग इतके ट्युशन खातीर इतके तरी कित्याक जायनात. पुलीस सेवेन आमचे कोण पास जायनात, आयएस एग्जाम आमचे कोण पास जायनात, स्पोर्ट्सान आमचे कोण नात. आमचे गोंयचे म्हणून खेळटात अर्दे स्पोर्ट्सांतले भायले आसात सगळे. त्या दुसरे तांकां थंय चान्स मेळना ते हांगा येवन गोंयचे म्हणून खेळटात. तूं आमची रणजी टीम सुद्दां पळय. म्हाका सांग इतक्या वर्सां गोंयचो एकटोय आमच्या टिमीन कित्याक पावना. अजून केन्ना तरी मुंबयच्यान खेळ्ळो तो विजय सरदेसायचें नांव आमी सांगतले. अशें कित्याक जाता. रेअर नांवां आसा आमचे कडेन. हय कित्याक जाता.